मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, बागीवोन जुजे वाज आमच्या गोंय दमान दियोसिजीच्या आस्काराचे परबेचे तयारेचो आज निमणो दीस. आयज नवो दीस, शुक्रार 15 जानेराची. आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो माय मारयेच्या पावलांनी चलून प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसून तुमी म्हजे गवाय जायात. हो दीस भेटयला दियोसिजीच्या पाद्री आनी मोटवाशां ओ धर्मिकां, दादल्यां आनी बायलां आनी देव आपोवण्याच्या वावरा खातीर. आयच्या दिसा आमी मागता मडगांव आनी चिंचोडणे ह्या वारादां खातीर, डिनरीं खातीर. मडगांव वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आकें, दिकारपाल, फातोर्दा, मडगांव पवित्र आत्म्यांची इग्रोज, मडगांव कुर्पेचे सायबणींची इग्रोज आनी नावेली. चिंचोडणे वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आसोलना, बेतूल, काबदराम, कानागिनी, कोटो the Fatorpa, Chinchornem, Cuncolim, Dramapur, Sarzora, Tolekaanto, Veli आनी वेरोदा. बाबा मुडिनो, आयच्या मिसाक मुखेल याज्ञीक आनी प्रवचन करपी पाद्री ऑजवर्ल्ड डिसोजा, पालोटी संस्थेचो पाद्री तो आनी सारजोरचे इगोर्जेचो पादविगार. ताचे बरोबर ह्या स्वबलिदानांत वांटो घेतलो पाद्री एल्वीस डायस, जो साळगांवचे सिमनारींत ओतमीक गुरू कसो वावुरता आनी त्या भायर खेरीत दियोसेजीच्या देव आपोवण्यांत वावरांत जायतो मिसळ जाल्लो आसा. खरें म्हणल्यार vocation commission for diocesan clergy हाचो तो वांगडी. ह्या दोगांय म्हज्या पाद्री बाबांक तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान बाबा भयणीनो हांव मोगाचो येवकार दिता आनी मागता ही भेट आमी सगल्यांनी एकठांय जावन जाता तितली देवाक मानता तसली करपाची, जंय जाय ती देवाची बेसांवां आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान आमचेर उपोट दिवची, ही म्हजी खालती मागणी. बाबा भयणीनो, बागिवोन जुजे वाजाच्या नोवेनाचो आयज नवो दीस. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोसूंक आयज आमकां आपयल्यांत. ह्या मिसांत वांटो घेवंक कशी जावया. देव आमचे लागीं आयज उलयतलो तें चिंतान आयकूंक आनी काळजान सांबाळूंक तयार जावया आनी गीत गावया सोदता तुका. संकश्टांनी सोदता तुका, उसक्या कोतीन सोदता तुका, कुशलपणान सोदता तुका, सगळेच कडेन सोदता तुका, दिसा फातोडू देताना काळजांतले उद्गार सोडटा, आयच्या दिसाचें सुरबुसो तुका दुनिया तें भेटयता, संकश्टांनी सोदता तुका, उसक्या कोतीन सोदता तुका, कुशलपणान सोदता तुका, सगळेच कडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूचें राज स्वताचें आनी नितीचें आनी ह्या राजाचें मिसांव साकार करूंक जेजूक जायतें सोंसचें पडलें. ह्या कोश्टांनी ताका कुर्साचे मरणाक पावयलो. जेजूचें मरण ताच्या वावराचो शेवट न्हय पूण जैत. आमची माय मारिया आपल्या पुता जेजूच्या जिवितांत, मरणांत आनी ताच्या पुनर्जिवनपणांत एक खेरीत वांटेली आसली. आपले कोश दुमाल्या वरवीं तिणें आपल्या पुता सांगाता ताच्या सोडवणेच्या वावराक एक मोटें आनी लागशिल्लें खान मारलें. हें मनांत धरून आयच्या नोवेनाच्या निमण्या दिसा विशय असो विचून काडला: माय मारयेच्या पावलांनी चलून प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोसून तुमी म्हजे गोवाय जायात. ह्या संवसारांत जेजूचे गोवाय आमी जावंक आमचीं पावलां मारता तेन्ना कुर्साक आमी वेंग मारता, दुमाळ्याक आमी जिविताचो भाग करता आनी हें सगळें आमी प्रमाणीकपणा खातीर करता तेन्ना सर्गीचें राज आमचें जावंक पावता. तर दुमाल्या मोद्या पोरयान जेजूचे आमी गोवाय जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस दियोसेसीच्या पाद्री आनी मोटवाशा दादले बायलां आनी देव आपोवण्याच्या वावरा खातीर भेटयला. आमच्या पाद्रींनी आनी मोटवाशांनी बागीवन जुजे वाजाचे पावलांनी चलून जेजूचे काळजीदार सेवक जावंक आनी असल्या जिविताक जायती देव आपोवणी आयल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत पागयोन सदां तांकवार मरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमचीं पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजी पवित्र सभा आसियाच्या शिमा पर्यान परजळ आयली. तुज्या चाकरांक तुजे देवीक उतर परगोटलेले आनी सोर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तोच खरो देव, तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदावरण करून दिलां. खरेंच गोरवान भरून एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपर्वा करची न्हय. तर हे रावन तूं व्हड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलेले भाशेन तुजी बडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलोलें म्हाका जाय आसलें. आमा धर्मदुतांक देवान निमाणो वर्ग दिल्लो सो दिसता. आमी मरणाचें फॉर्मोण पडलोल्या मनशा परी जाल्या. होय, आख्खे रोज न्हेंक म्हणजे देवदुतांक आनी मनशांक एक तमासो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोवे शाणी. आमी असोक्त, पूण तुमी शक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही गोडी पर्यान आमी भूक आनी तान सोंसता, विंगळे भोंवता, आमी मार खाता, घरदार आमकां ना, हात पांय जोरून आमी कश्टवता. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परत आशिर्वाद घालता. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयता. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्या मनशाचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयऱ्यान्यार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवे हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवे शुभ वर्तमाना उद्देशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणया, प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजें होम बी सदांच आसा म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाका. जबाब प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओट्यार कित्याक? तूं तर म्हजे समूर्तीची करताय बेपर्वा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तृत्वां आनी हांव ओगो रावचो? तुज्या सारको म्हाका करूंक सोदताय? तुजेर फिर्याद मांडटा, तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेचो योद भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पोर आपली सोडवण दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy salvespora, soy salvespora, soy salvespora. Soy salvespora, soy salvespora, soy salvespora. Bagi Tisubagi. Soy salvespora, soy salvespora, soy salvespora. Soy salvespora, soy salvespora, soy salvespora. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हूण जाणू जायात. तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा. चाकोर आपल्या धोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात. तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. तांणी म्हजें उतर सांबाळ्ळां जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां कोत्तली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती ओळखनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भयणी भावानो, आयचो विशय माय मारयेच्या पावलांनी चलून प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोसून तुमी म्हजे गोवाय जायात. दुमाळो. मोगाल इश्टानो, ह्या संवसारान न्हय फकत क्रिस्तांव दुमाळो सोंसतात, तरेकवार लोक दुमाळो सोंसतात, तरेकवार कारणां पासत दुमाळो सोंसतात. कांय लोक दुमाळो सोंसतात आपल्या करण्या पासत, कांय लोक दुमाळो सोंसतात कित्याक ती स्वता पासत वावुरतात. फाटल्या दिसांनी आमच्याच देशांत आनी गांवांत आमी चोयलां कशे भाशेन लोक तरेकवार दुमाळो सोंसतात. आनी काळजीदारपणान फुडें येवन ती गवाय दितात. जेन्ना एक मनीस क्रिस्ता पासत दुमाळो सोंसता, जेजू म्हणटा तुमी भागी. भाग्योन पेद्रू आपले पयले चिटीन तिसऱ्या आवेस्वरान आमकां उगडास कोत्ता, दुमाळो सोंसतात ती खरें भागी, पूण हो दुमाळो जो तुमी सोंसतात जरी तो वायट पासत वा तुमी वायट केलां, तुमी सुभागी न्हय. जरी तर हांव टॅक्स फारीक करिना, जरी तर हांव आनी कसलें वायट कोत्ता, म्हज्या जिवितांत दुमाळो येतलोच. तर जेन्ना आमी स्वता पासत दुमाळो सोंसता तेन्ना आमी खरें सुभागी. मोगालिशानो, जेजू ह्या संवसारान आयलो आमकां जिवीत दिवपाक. जुवांवाचो धावो आवेस्वर धावी वळ आमकां अशे भाशेन म्हणटा, हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळूंक दिवंक आनी तें सुबापणी मेळूंक हांव ह्या संवसारांत आयलां. तर आयज आमी उगडास करुया आमच्या जिवितांत, घडयेक आमच्या घराब्यांत, आमच्या वाड्यान, समुदायेन कोण दुमाळो सोंसतात काय? कशे परी हांवें तांच्या आदाराक येवं येता? कशे परी म्हजें ओगेपण हे जो दुमालो दितात तांकां फायद्यामान जाता? हांवें कितें करूंक जाय? प्रमाणीकपण, दुमाळो प्रमाणीकपणा पासत हें उतर जें आमी वापरता नव्या करारान, ग्रेक भाशेंतलें उतर प्रमाणीकपण, तें आनी नीत एकूच उतर वापरतात. तर निती पासत प्रमाणीकपण, इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा रायचसनस, रायट लिव्हींग, स्वता प्रमाणे जेन्ना आमी जियेता तें प्रमाणीकपण. बाग्योन जुझे वाज कोण आसलो काय? आमच्या गोंयचो पूत. मागण्या वरवीं तो कुरपा घेता आपलें जिवीत जिवूंक. जेन्ना ताका गोमून येता की श्रीलंकेक कातलिकांक पिडापीड दितात, दुमाळो दितात, तो आपले गांव घर सोडून त्या लोकांशी वेता. ताका तो हुस्को जाता तांचो. ते दुमाळो सोंसतात तर तांच्या दुमाळाक तो आदार दिवंक वेता. मोगाल इश्टानो, जेजू म्हणटा हांव फकत एके सुवातेचेर प्रवचन करूंक येवंक ना, म्हाका दुसऱ्या गांवांनी वचूंक जाय. आनी अशेंच भाग्योन जुझे वाज कोत्ता. तर सांत कोण काय? सांत असले प्रमाणीक मनीस जांचे जिविताचे शेगूण आमची पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता, एक नमुनो कसो. तर भाग्योन जुझे वाजाचें जिवीत आमचे मुखार एक नमुनो, ताच्या पावणांनी चलूंक कशे परी हांवें देवाची खोशी करूंक जाय. व्हडले कुलींतलो भाग्योन जुझे वाज आसलो, शिकोप ताका ताणें केल्लें, पूण हें सगळें सोडून जीं कोण दुमालो सोंसतात प्रमाणीकपणा पासत तांच्या आदाराक तो वेता. श्रीलंकेक चड करून बुद्धिस्ट लोक पळय आसले ते प्रभावीत जातात. तांच्या दोळ्यांनी जुझे वाज जावन आसलो एक देवाचो मनीस, एक संन्यासी, एक मागण्याचो मनीस. हे सगळे शेगूण ताणें जुझे वाजाच्या जिवितान देखले. ताचें काम जावन आसलें काथलीक धर्म आनी कातलीक भावार्थ सांबाळूंक. आनी ह्या पासत तो आपलें आख्खें जिवीत झरयता. रोमकारांक बरोवन 12व्या आवेस्वरान 9वे वळीन आमी अशें वाचता, तुमचो मोग धोंग नासलेलो जावं दी, वायटाचो द्वेस करून बऱ्याक भेटयलेले जायात. आनी फुडें पावलू म्हणटा 11वे वळीन, सुडसुडायेन बेसरमाय नासतना आत्म्याचे उर्बेन देवाची सेवा करात. मोगाल इश्टानो, दोन वस्तू बागयोन जुजे वाजाच्या जिवितांतल्यो हांव घेता, दाखोवन दिता कशे परी देव ताचे बरोबर आसलो पळय तो. हे दोनूय वस्तू तो जिवो आसतना मिलाग्री कश्यो मानून घेतल्यो. कॅन्डीचो राजा सुर्या दुसरो हाणें जुजे वाजा कडेन मागलें, मागणें करूंक, कित्याक त्या वर्सा आख्खें वरसभर पावस नासलो. आनी बागयोन जुजे वाज मागणें कोत्ता, मीस कोत्ता, आनी मीस सोंपच्या आदीं इतलो पावस पडटा, पूण हो पावस आल्ताराक आनी ताका भिजयना. गोमून येता हो मनीस खरेपणी देवाचो मनीस. दुसरें वस्त ताच्या जिवितान एक घडणी बोलनीक पिडा, स्मॉल पॉक्स, ही पिडा आसतना कॅन्डी गांवांत एक आख्खें वरस ही पिडा आसली. आनी जे चड सोंसताले ते जावन आसले गरीब. आनी आमी जाणा जेन्ना गरीब असल्यो पिडा सोंसतात तांकां शारांतले भायर घालतात. आनी असल्या लोकां पासत जुजे वाज वावुरता, तांकां खोंपट्यो बांदता, तांकां जेवण हाडटा, तांचो परामर्श करता. राजाच्या दोळ्यांनी आनी लोकांच्या दोळ्यांनी हो जावन आसलो देवाचो मनीस, कित्याक ही पिडा जुजे वाजाक लागना. मोगाल इश्टानो, मरणाच्या दिसा बागयोन जुजे वाज आपल्या हातांनी खुरीस घेवन, एक पेटलोली वात घेवन, जेजूचें नांव आपल्या ओंठांचेर दवरून देवाक आपलो आत्मो समर्पिता. आयज जेन्ना आमी ह्या नोवेनाच्या निमण्या दिसा पाद्री आनी मोटवाशां पासत मागता, मागुया ही हें देणें, ही कृपा आमचे पासत. आमी पाद्री, मोटवाशी, माद्र सगळीं आमच्या आपोवण्यांक स्वतान जिवंक, फटींगपणान न्हय, आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक मागुया जुजे वाजा पासत, मागुया जुजे वाजा कडेन आमच्या गोंया पासत. जायते दूख आनी कश्ट आयच्या दिसांनी आमचो लोक सोंसतात. जे तारवटी आसात, पडदेसान आसात, तांकां वावर धंदो ना, ही पिडा तांकां जायतें वायट हाडलां, तांचे पासत मागुया. जायत्यो फामिली आमच्या गोंयांत हे पिडा पासत सोंसतात, कित्याक काम ना, धंदो ना. मागुया जुजे वाजा कडेन आमच्या पिडेस्तां पासत, ही नवी पिडा जी आमचे मदें आयल्या आमकां पेकोवणी फावो करूंक. मागुया जुजे वाजा कडेन आमच्या भारत देसा पासत, आमच्या राजकारी फुडाऱ्यां पासत बरें तें लोकांक दिवंक. निमाणें म्हज्या भाव भयणांनो, आयचो विशय आमकां सांगता मारयेच्या पावलांनी चलून बागयोन जुजे वाज आंकवार मरयेचो व्हडल्यांतलो व्हडलो भोक्त आसलो. हेच सुवातेर ताणें गुलामपणाची चीट बरयलेली आनी ताणें आपलें जिवीत मारयेक भेटयलेलें जेजूची सेवा करूंक. आयच्या दिसा, ह्या निमाण्या नोवेना दिसा आमचें जिवीत आमच्या आवयच्या, सर्गींच्या आवयच्या हातान घालुया. सगळे आमचो वावर आनी तिचे मजतीन तिच्या पुताक जेजूक, जेजूचे खरे पाटलावदार जावंक, तिच्या पावलांनी चलूंक, प्रमाणीकपणा खातीर जे दुमाळो सोंसतात तांकां आदार दिवंक जेजूची कृपा आनी बोल आमी मागुया. आमेन. पाळताच्या मागण्यांक आमी उबी रावया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान येतल्या दुमाळ्यांक काळजीदारपणान फुडो करून पागिवन जुजे वाजा पोरी जेजूचे दिरादीक गवाय जावंक देवा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी I आमची काकूत कर. सरकारी फुडाऱ्यांनी प्रमाणीकपणान आपलो वावर करूंक आनी धर्मीक आनी जाती कातीक लागून जातल्या वायटाचेर कोर निशेध मारून तें सोंपोवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी I आमची काकूत कर. आमी क्रिस्तांवांनी जेजूची शिकवण आपणावून तिचे परमोने आपलें जिवीत जियोंक आनी सोर्गींच्या राजाचीं तत्वां सगल्यांक शिपडावचें कार्य काळजीदारपणान फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी I आमची काकूत कर. आयचो नोवेनाचो दीस दियोसेजीच्या पाद्री आनी मोटवाशा दादले बायलां आनी देव आपोवण्या वावरा खातीर भेटयला. पाद्रींनी आनी मोटवाशा आपल्या दिल्ल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावंक आनी असल्या जिविताक जायतीं देव आपोवणी आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी I आमची काकूत कर. मडगांव आनी चिचोण्णे वाराडांतल्या गोवल्या आनी पोरजे खातीर मागुया. तांचेर आनी ह्या वाराडांनी चलतल्या गोवलीक वावराचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण, तशेंच कोवीड-19 ही पिडेंतली आमकां बेगीन सुटका दी म्हूण बागीवन जुजे वाजाचे विनोनेन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी I आमची काकूत कर. बो मोगाल बापा, तूं आमचो सुरवात आनी शेवट. जी मागणी आमी आतां तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं शारती पावय. ही आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयताना सगळें आमचें दूख, दुमाळो आनी उणेपण जें आमकां प्रमाणीकपणाक लागून सोसूंक पडटा तें ए भेटयेंत हाडुया, गीत गावुया, जिणे वाटे जिणे खिणां. Soria हेच आमगेले जिणे वाटे हाडटा बाबा पेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा. हेचे आमी समर्पिता तें तूं मानून घे म्हूण मागता. मालकोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दयाळपणा. हेचे आमी समर्पिता तें तूं मानून घे म्हूण मागता. मालकोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दयाळपणा. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. भोव मोगाल बापा, सांत जुझे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोण वाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां सर्गीच्या जेवणा खातीर तयार कर. नितोर कालजांनी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एका मोगाचें बलिदान जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सरेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फावो. सरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काली आनी सोर ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुझे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगातीन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगोता, तुझ्या येण्या आमी ओत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा, आख्खे पृथुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागीवन जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या बागीवन जुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी भरमाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूंक सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत हांव सेवंक पळयता ती आमचे जोडटी आनी खास ताडिना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी तशेंच ओकोत दिवं. वो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. बाबा भयणीनो, भोव पवित्र वेळ हो. जेजू आमच्या किरकोळ काळजांनी येवचो हो वेळ. आशेवन आशोवया. ही खबरूच जेजू आमच्या काळजान येता म्हणल्यार खुशाल जावया. जरूय जरूय साक्रामेंतांतल्यान आमच्यान ताका घेवंक जायना, ओत्मीक तरेन तरी आमच्या काळजांनी ये म्हूण जेजू कडेन परातून खालतिकायेन मागुया. ये जेजू आमच्या काळजान ये. ये जेजू आमच्या काळजान ये. आमच्या काळजाक घावे पडल्यात ते पेकोवंक ये. जाय तितूचो दुमाळो सोसून आमचें काळेच काळजाचे केन्ना केन्नाय वादरे जाल्यात ते तूं पळोवंक ये. ह्या काळजाक पेकोवणी दी सायबा. आमचें काळीज दुकांनी भरलां, रोडण्यान भरलां, दुमाळ्यान भरलां. तूं ताका हात लाय, तूंच त्या काळजान बिराड कर जेजू. ये जेजू आमच्या काळजान ये. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सुरशिल्लो कदींच म्हाका कडसरूंक दिवं नाका. आमेन. जेजूक घेवंक नितळ काळीज तयार करुया. दिसा दिसपट्टें आमचें मार्तीरपण आनी दुमाळो सोसूंक ह्या पवित्र जेवणांतल्यान आमकां बळ आनी गोटाय फावो जातली. ओत्मीक तरेन जेजूक आमच्या काळजान भक्तीपणान घेताना गीत गावुया, मोगाळ जेजू यो तूं यो. घटाय तुजी दितुदी बुसवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी घटाय तुजी दितुदी बुसवण आमकां हाड तुजी संतोष तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगान जेजू यो तूं यो बाबा भयणी भेटोवंक यो आयसान आमच्या रावूंक यो यो जिवीत आमचें बदलूंक यो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा सांत जुझे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडय. नवें बोल आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सरवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आनी आमी फुडें वचूं शें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, हांव खेरीत भाशेन काळजांतान दिन वासूंक सोदता आमच्या पाद्री बाबाक ऑजवर्ल्ड डिसोजा. ताणें आमचे पासत ही भेट भेटयल्या आनी कांय बरे भाशेन म्हणटा हांव, देवाचें उतर परगटलां, आमच्या जिविताक लागता तसलो कांय बरो संदेश ताणें आमकां दिला आनी आमकां कितें ना करचें आनी करचें तें बऱ्या उतरांनी आमकां सांगलां. हाचे पासत हांव फादराक चड चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजो खेरीत दिनवास आमच्या पाद्री बाबाक एल्विस डायस, दिओसेजेच्या देव आपोवण्याच्या वावरा पासत आमी आयज मागलां आनी ताचो प्रतिनिधी कसो तो आमचे मदें आसलो. ह्या म्हज्या दोगांय पाद्री बाबांक काळजांतान हांव दिनवासतां आनी ते आपापल्या वावरान गोल जाल्ले आसात. सगल्या ताच्या वावराचेर देवान आपलो दोळो दवरचो आनी तो आनी तांचो वावर फळादीक करचो, आशिर्वादांनी भरचो म्हूण हांव हे बरे आवडे म्हज्या काळजांतले तांकां पाठयतां. इल्लोसो वेळ घेवन थोड्योश्यो कळोवण्यो हांव करूंक सोदतां. नोवेनाच्या दिसांनी 2 मिसां हांगा जायत आयल्यांत. आज नोवेनाचो निमणो दीस आनीक दुसरें मीस आतां 8:15 इंग्लीश भाशेन. ही दोनूय मिसां जशें आमी सांगत आयिल्ले लायव्ह आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यांत. आमचे कांय कांय वेबसायटीचेर जावं दुसऱ्या चॅनलाचेर पयले सुवातेर diocesan website CCR TV, GCTV, HCN, Goa news B YouTube channel आनीक त्या त्या तांच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय मागीर आमकां ती पळोवंक मेळटात. परबे दिसा 16वेर म्हणजे फाल्यां 3 मिसां हांगा जातलीं. सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन, सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन आनी दोबाजीक परबेचें मीस सकाळीं 10 वाजता कोंकणी भाशेन, जे आमचो आर्सेबिस्प साहेब बो मानेस्त फिलीप नरी फेरांव आमचे पासत भेटयतलो. बिस्पा बरोबर हेरूय कांय आमचे बिस्प साहेब ह्या 100 बलिदानांत वांटो घेतले. ही सगळीं 3 मिसां ऑनलायन लायव्ह आमकां पळोवंक सोयीक मेळटलो आनी त्या भायर तांच्या जशें सांगलां हांवें यूट्यूब चॅनलांचेरूय आमकां पळोवंक ती मेळटली 3 चॅनलां. फकत ह्या दोबाजीक परबेच्या मिसांत दिओसिजीचे कांय प्रतिनिधी खुद ह्या मिसांत वांटो घेतले, जावं थोडे पाद्री जावं ओ धर्मिकां आनी लौकीक. नोव्हेंब्राच्या दिसांनी बागेवन जुजे वाजाची मुर्ती आनी ताची रेलिकीचो उमो आमकां मेळ्ळा. आयज निमणो निमणो दीस नोव्हेंब्राचो. आतां फाल्यां पासून परबे दिसा पासून असो एक आमकां मेळटलो आमचे सांतवारीन सकाळीं 8 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. होच एक आमकां मेळटा बागेवन जुजे वाजाची मुर्तीचो होमो ह्या पवित्र जाग्यार आमकां मेळटा. आयज आनी फेस्त जावं पर्यंत 16वेर फाल्यां पर्यंत आमकां तो मेळटलो. सदांचे भशेन बाबा भयणीनो तुमकां म्हज्यान मोगाचें आमंत्रण दिवंक जायना. हांव सदांच तुमकां आमंत्रण दिता, दुबाव ना थोडीं जाण ह्या परबेच्या मिसाक हांगा खूद आसतलीं, पूण जायतीं जाण आमी ऑनलायन ही मिसां पळयतलीं. पयस रावून आमी एकामेका पासत मागुया, एकवटान रावया. आनी भाशेन ह्या होय आमकां दुमाळोच कसो जाल्ल्या भाशेन ही पिडा आयल्या ती दुमाळोच कसो, ह्या दुमाळ्या मदें पासून आमी जैतिवंत जावया पासियेसान सोंसणिकायेन आनी देवा कडेन मागून ह्या संवसाराक वाटाय म्हूण ही परब आमकां एक बरो सोयीक जावन दी आमचें काळीज मन देवाक उबारूंक. देव बरें करूं. सरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बागेवन जुजे वाजाचे मजतीन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन जुजे वाजाचे नोवेना मागणे. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वोपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक बागेवन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्ख्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागयोतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सात म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. उगीच रावून तुका जाय तें माग. हें मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या मिसाच्या शेवटाक विस्वाशीपणान आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जेजूक भासावन आनी प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो पर्यंत सोसूंक पडल्यार जेजूचे धिरादीक गवाय जावंक भक्ताची विनोती मागून ताच्या मानाक गीत गावुया. जुजे वाजा आमच्या बाबा. बागेवन जाल्या आमच्या बाबा विनोद्या तुजी मुजत पावोय साक्षी दिवन जेजू बाबान पोरसू उर्बेन बोल आमकां आमकां सागोर. सुजे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासून अर्गां मोहिमा बापाक जेजू पवित्र आत्म्या अर्गां मोहिमा सासना सासना जुजे वासा आमच्या बाबा तुजे पासून आर्गां मोहिमा बापाक जेजू पवित्र आत्म्या आर्गां.